Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Pramod Sawant सरकार गांजाची लागवड ऑफिशियल करूंक सोदता म्हूण विजय सरदेसायान प्रुडंटाच्या हेडॉनात आरोप केल्लो. प्रुडंटान ताचेर मुख्यमंत्र्याक गाठलो. सीएम म्हणटा फायल मूव जाल्या हें खरें, निर्णय अजून ना. म्हाका सांग खंयचे तरी प्रपोजल फायली मूव जाले म्हणून कितें हें जाता ना. काल विजय सरदेसायान ओपन तशें सांगलां की फायल मूव जाल्या ऑलरेडी. अरे म्हाका सांग खंयचे तरी एखादो प्रपोजल कितें तरी आयलो म्हणून फायलीचेर मॅटर फुडें जाता. गव्हर्मेंट डिसिजन घेतलें जाल्यार गव्हर्मेंटान डिसिजन घेवपाक जाय. फायलीनी खंयचो एखादो मूव जाल्या हाचो अर्थ जाता अशें न्ही. जायत्यो गजाली जायत आसता. सरकाराची दाखय लिपय चल्ल्या म्हूण विजयाक दुबाव. आतां फायल मूव केल्ली म्हणल्यार डिसिजन जावंक ना अशें मुख्यमंत्री म्हणटा, पूण अर्थ कितें जाता? फायल मूव केल्ली म्हणल्यार इंटेन्शन तुजें आशिल्लें. हेंच हांव म्हणटा, एक अलर्ट ओपोजिशन जर आसलें जाल्यार अलर्ट ओपोजिशन ह्यो प्रमोद सावंत सरकाराच्यो नाडबुद्ध्यो एक्सपोज करूंक शकता. आतां कॅनबीस कल्टिवेशन जर गोंयांत जालें जाल्यार ताजे बरोबर लॉ एंड ऑर्डर क्रायसीस जातली, ती सरकार कशें हँडल करतली? म्हळ्यार कॅनबीस कल्टिवेशन हें मेडिसिनल पर्पजाक आसतलें. वॉच डॉग कोण आसतलो? आनी वॉच डॉग जर हफ्त्याक घेवन तें लिकेज करपाक लागलो म्हळ्यार सगळ्या भुरग्यांक आमच्या मेरुवानाक एक्सेस दिवपाक लागलो, फक्त हांचे पयशे बॉल्सां भरतात म्हणून, जाल्यार सरकार हाचेर कितें करतलो? फायल कायदो खात्या कडेन लिगल वेटिंगाक मूव केल्ल्यान प्रुडंटान कायदो मंत्री निलेश काब्रालाक गाठलो. Morphine is used from opium, so that also should be banned. So it is not direction. You should see what is good. Official plantation hey demarcate केल्लें आसा आनी ऑफिशियल प्लांटेशना भितर हें रोयलां आनी हेका जर नियंत्रण दवरलें, there are lot of things which we can do. We can do lot of I am not saying that government mechanism is 100% full proof. We can work on the systems which you can take input from people, but just because they people are going to be used, this plant is being used आनी आनी कितें करता, means you cannot stop medical treatment of a particular person where today it is shown, medically it is proven that it has got, it gets cured, it has given cure to pancreatic cancer type of patients where they were told there was no hope. There are people who have recovered after taking this oil, this treatment. So why should we be away from it? It's what my feeling. सांज मेरेन कायदो खात्यान गांजाच्या लागवडीक तत्वता मान्यताय दिली म्हूण खबर. प्रस्ताव फुडें मंत्रिमंडळा मुखार येवपाचो आसा. आनी म्हाका इन्फॉर्मेशन आहा की चालू जो मडको आहा तो बंद करून एक नवो मडको सुरवात करपाक ह्या रुलींग पार्टीन एक स्टेप मारला. मिटींग पसून जाल्ली आहा ऑलरेडी. आनीक नवो मडको ह्या जे सरकार गोंयांत चलयता तो पक्ष बॅकिंग करून एक नवो मडको हाडून, नवीं वेसनां हाडून नवें गोंय कशें काबार करूंक सोदता तो प्लॅन तांणी ऑलरेडी सेकंड गियरान घाल्लो आहा. आतां ह्या इश्यूचेर खंयची फायल मूव जावची ना. आमी हें एलिगेशन करता, फाल्यां प्रूफ मागलें जाल्यार हांव इतलेंच सांगूंक शकता की मेन मनीस जे कोण आसा ते धंद्यान ते येवन मुख्यमंत्र्याक मेळून गेले ऑलरेडी. फायलीचेर नोटींग आसचें ना, पूण मिटींग जाल्ली आहा आनी फर्स्ट स्टेप म्हणून नॉर्थ गोवान गोंयान मडको बंद केला. सावथ गोंयान मडको चालू आहा, तो केन्ना बंद जातलो कोणाक खबर, पूण नव्या वर्साक सरकार नवो मडको गोंया हाडूंक सोदता, जो तांचो मडको, स्वयंपूर्ण मडको ह्या सरकाराचो हो प्लॅन म्हाका कळिल्लो आहा आनी हांव लोकां कडेन हो उगड करूंक सोदतां. सरकारान स्वयंपूर्ण करपाक आनी आत्मनिर्भर करपाक गोंयकारांक मातशें कितें बरें प्लॅन हाडचें.